आता खबरो विस्तारान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी व्हिडिओ कॉन्फरन्सांतल्यान गोंयभरांतल्या विद्यार्थ्यांक संबोधित करून सरकारान शिक्षणाचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्याचेर भर दिलो। उच्च शिक्षण आनी कुशळटाय विकासाक आदार दिवपी वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांचो पुराय फायदो घेवपाचो उलो मुख्यमंत्र्यान राज्यभरांतल्या सगळ्या विद्यार्थ्यां खातीर आसा हाचेर भर दिलो। ही भुरगीं फुडल्या 25 वर्सां ही 30 ते 40 वर्सांच्या पिरियडात आसतली आनी 30 ते 40 वर्सां म्हणजेच खरोखरूच विकसीत भारतात विकसीत गोंयांत तांचें कॉन्ट्रिब्युशन हें खूब म्हत्वाचें आसा। आनी तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें तर तेंच्यांनी आपलो केल्लो डेवलपमेंट म्हणजे तेंच्यांनी आपूण साध्य केल्ले टार्गेट तेंच्यांनी आपण एचीव केल्लो एखादो गोल आमी म्हणटा तशें फक्त नोकरीच न्ही ती सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आसतलो किंवा त्या डिफेन्स सर्किला हातूंतल्यान काम करता आसतना आसतलो पण ताका गायड कोणी करपाक जाय आसत तर ताका गायड टिचरांनी करपाक जाय आनी ते तेंच्यांनी एचीव करचे अशें तेंच्या लागीं मागता। तुमी सीएम स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर चलात आनी सीएम स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर भुरग्यांचे SC ST OBC किंवा EWS हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्कॉलरशिप्स अवेलेबल आसा म्हणजे 10वीक पावच्या पयलीं सुद्दां 10वीच्यो आसाच आसा पण ह्या स्कॉलरशिपीक जर एप्लाय करीत जाल्यार कदाचित ST भुरग्यांक समथींग 2500 रुपीज एन्युअली किंवा OBC भुरग्यांक समथींग 1000 अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो आसा। आय एम नॉट गोईंग इन डिटेल्स पण ह्यो स्कॉलरशिप्स तांकां मेळूं शकता। इट इज ड्यू टू म्हणजे स्कुलांत पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक सिटी शहरांतल्या शाळेंत घालपाक शकले किंवा एडेड हायस्कुलांत घालपाक शकले म्हणून थंयसर भुरग्यांची संख्या कमी जाली म्हणून ती शाळा बंद जाल्या। सरकाराक स्वताहून खंयचीच शाळा बंद करपाची ना। आमी हय चलन तर आमी मर्जीक केलो म्हणजे एखाद्यो 2 शाळा जर लागीं आसत तर तितली एक शाळा सर्वायव करची ते शाळेत 2 टिचर 3 टिचर दिवचे हाच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा। आमी ताका ट्रान्सपोर्टेशन दिलां म्हणून बरेचशे जाण जे आमचेर आरोप करतात की मराठी प्रायमरी शाळा आमी बंद केल्या तर आमी मराठी प्रायमरी शाळा बंद करूंक ना। आमी मॅक्झिमम शाळा ह्यो रिपेर केल्या रिनोवेट केल्या नवीन बांदल्या। लेवल्स आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमचे भुरगे गोंयांतले भुरगे हें खूब बरें दिसता की अशा पद्दतीचें स्कील एड्युकेशन आमी तुमकां दिवपाक शकले आनी तीच खरें म्हणजे गोंयची व्हडली एचिवमेंट आसा बाकीच्या खंयच्याच राज्यांतल्यान म्हणजे आमी जशें मूल्यवर्धक शिक्षणाक इम्पॉर्टन्स दिता तशें स्कील बेस्ड एड्युकेशनाकूय बी तितकेच आमी इम्पॉर्टन्स दीत आसा। विद्यार्थ्यांक मारपेट केल्ल्यान केन्ना केन्ना शिक्षकाचेर पुलिसांनी कागाळी जातात हे दुख्खाचें। विद्यार्थ्यांक मारप हो योग्य मार्ग न्हय। शिक्षकांनी ताच्या कडेन विनयशीलपणान उलोवचें आनी तांकां बरे तरेन समजून घेवपाक मदत करची। शिक्षण मंत्री म्हणून अशी कागाळी येतात तेन्ना वायट दिसता। आमचे खुबशे टिचर्स हे सातत्यान आमकां ऑलरावंडर टिचर्स जाल्ले जाय म्हणून कारण तांच्यांनी फक्त शिक्षणाचें म्हाका केन्ना केन्ना वायट दिसता की एखाद्या टिचराचेर पुलीस कंप्लेन जाता खंय तरी भुरग्यांक एखाद्या दुसऱ्याक मारला म्हणून कारण आतांच्या हातूंतल्यान भुरग्यांक मारप हो पर्याय न्ही। भुरग्यांक आमी मोगान लाडान किंवा भुरग्यांक समजून सांगून खूब बऱ्या पद्दतीन शिकोव येता। अशा पद्दतीच्यो जेन्ना कंप्लेन्स येता तेन्ना एज अ शिक्षण मंत्री म्हणून म्हाकाय दिसता ती शिकोवपाच्यो मेथड्स कारण आमी मूल्यवर्धनाच्या माध्यमांतल्यान आमी शिकोवपाच्यो मेथड्स ज्यो शिकल्या त्यो शिकोवपाच्यो मेथड्स आमी ताका शिकोवपाक जाय। आमकां आमचे भुरगे हे ऑलरावंडर जाल्ले जाय आसता तेणी फक्त म्हणजे अभ्यासूच करचो इतकें आमी म्हणना तर तेणी खेळचें तेणी नाचचें तेणी गावचें तेणी सगळ्यो गजाली करच्यो कारण तेणी पेंटींग काडचें तांच्या तकलेंत आसलेली संकल्पना ही खंय तरी म्हणजे पेपराचेर उतरची आनी ती पेपराचेर एकदां उतरूंक लागल्या उपरांत टिचराक भितरलें नाविन्यपूर्ण जें आसा पळय हें कळपाक शकता।